आयज प्रोग्राम आहलो जो इंडियन मेडिकल सेलाचो कितें आहले आनी आमचे इंडियन मेडिकल एसोसिएशनाचो आयज प्रोग्राम करपाक कारण कित्याक हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी वेस्ट मॅनेजमेंटाचे आयटीबायोटिकाक रेजिस्ट्रेशन इज मॅन्डेटरी एज पर लॉ. कित्याक बायोमेडिकल वेस्ट आहा पळय तो एकदम डेंजरस. तो दुसऱ्यांक हे इन्फेक्शनां सगल्यांक आख्ख्या कम्युनिटीन आख्ख्या गांवांक आख्ख्या वाड्याक वचपाक शकता आमी तो वेस्ट सारको डिस्पोज करिना जाल्यार. सिरिंजां भायर उडयली, सुयो भायर उडयल्यो, ऑर ड्रेसींग करून जे मॅटेरियल उरता ऑर कितें आमी कातरता पळय तें अशें भायर उडयलें आनी ताका जे जर्म्स आसा, जंतू आसा ते सगल्यांक लागपाक शकता. ते बसत आख्ख्या भारताक एक लॉ आसा आनी एज पर द लॉ सगळ्या डॉक्टरांनी, सगळ्या हॉस्पिटलांनी, सगळे मेडिकल एस्टॅब्लिशमेंट जावं वेटनरी हॉस्पिटल म्हणून पॅट क्लिनिक्स, आयुश क्लिनिक्स हेंचे सगळे क्लिनिकांतले जे कितें वेस्ट आसा तो वेस्ट बायोमेडिकल वेस्ट सारको डिस्पोज करपाक जाय आनी तो एक सेग्रिगेशन करचें पडटा. शार्प्स म्हणजे कितें तोपता पळय तशें सुयो, मागीर प्लास्टिक्स आमचे ग्लावज जावं सिरिंजां, त्या भायर कितें सोल्युशनां, कितें टिश्यू आसा, कितें कातरता, कितें स्वॉब्स आसा, पास आनी दुसरे मॅटेरियल फ्लुइड्स हें सगळें सारकें डिस्पोज करपाक जाय सेग्रिगेट करून. आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटान एक एकदम बऱ्यांतलो बरो प्लांट कुंडय घातला आनी एक आयटीबायोटीक म्हणून ऑन तांणी तो प्लांट घातला. गव्हर्मेंटान तांकां जागो दिला आनी जे फेसिलिटी रेजिस्टर करता ताणें पयशे फी फारीक करची पडटा. आतां हो इंडियन सगळ्यांतलो सद्या बऱ्यांतलो बरो प्लांट आनी क्लिनिका प्रमाणे, लॅबोरेटरी प्रमाणे, हॉस्पिटला प्रमाणे कितलीं बेडां आसा पळय त्या प्रमाणे चार्जीस आसता. ताका लागून आयज आमी हो प्रोग्राम केला. जायत्या दोतोरांनी अजून रेजिस्टर करूंक ना म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी आयटीबायोटिकाक रेजिस्टर करचें म्हणून आमी हो आयज प्रोग्राम सादर केला. कित्याक जितले डॉक्टर येता ऑन बोर्ड तितले सगळें बाय कॉम्प्लायन्स विथ द लॉ जाता आनी आमकां 100% कॉम्प्लायन्स विथ द लॉ आमच्या गोंयांत जावं. कित्याक नाजाल्यार जांकां ऑथरायजेशन ना फ्रॉम पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, जे आयटीबायोटीक वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या फेसिलिटीन रेजिस्टर करूंक ना आपणाचो वेस्ट उडोवपाक, डिस्पोज करपाक, जाल्यार फाल्यां तेंचेर पेनल्टी आसतली, इवन क्लोजर ऑफ द क्लिनिक्स एज पर लॉ. पूण दोतोरांचे क्लिनीक बंद करुना जावपाक, पेशंटांक त्रास जायना जावपाक आमी दोतोरां फाटल्यान आसा तांणी रेजिस्टर करचें आनी ही फेसिलिटी गव्हर्मेंटान उपलब्ध केल्या पळय ती तांणी फुडें व्हरची म्हणून आपणाच्या क्लिनिकांनी आनी हॉस्पिटलांनी.